मडगांव पालिका महामंडळान भौशीक बांधकाम खातें, आरटीओ, गोशाळा, पशुवैजकी कर्मचाऱ्यांकडेन बसका घेतली। सर्वोच्च न्यायालयाच्या निर्देशाप्रमाण भटक्या गोरवांक गोशाळेत व्हरपा खातीर उपाय सोदून काडपाचो निर्णय तांणी ह्या वेळार घेतलो। पळयात। तुम्ही पळयतात की स्ट्रीट कॅटल्स जी आसात ही रस्त्यार येता आनी रस्त्यार येतरे हांगा एक्सिडेंट जाता। एक्सिडेंट जावन कितलीशे लोकांचे जे जीव आसात हे गेले कडेन आसात आनी कितलीशे लोक जे आसात हे डिसेबल जाले कडेन आसात आनी हेजे खातीर जी फॅमिली आसा ही तेंची फॅमिली जी आसा ही खूब त्रासां पडले कडेन आसा आनी हेजे खातीर लास्ट सुमोटो जो हे आसा हो सुप्रीम कोर्टान घेतलो आनी सुप्रीम कोर्टान एक ऑर्डर काडली की ही जी स्ट्रीट कॅटल आसात ही स्थानीक पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी जी आसा आनी त्याच बरोबर येरादारी जे आरटीओ आसात ह्या स्थानीक जे ऑफिसर आसात हेणी पळोवची म्हणून एक ऑर्डर काडली आनी ह्या ऑर्डरीचेर आज मडगांव म्युनिसिपालिटीन आरटीओ डिपार्टमेंटा कडेन जे गोशाळा आसा ह्या म्युनिसिपालिटीन हेणी मिटींग घेतली आनी ह्या मिटिंगेक ठरयले कडेन आसा की जी गोरवां रस्त्यार बसतात ती आमी व्हरतले आनी तांकां टायप केला गोशाळा आसा ती आनी ती व्हरता जाल्यार सुद्दां कांय तितूंक त्रुटी आसात ह्यो पूर्ण करूनच गोशाळा जे आसा हे आपल्याली गोरू जी जी रस्त्यार आसात ती व्हरतली। आज पर्यंत मडगांव म्युनिसिपालिटीन जवळ जवळ 150 सुमार गोरवां ह्या गोशाळेक दिले कडेन आसात। आतां पळोवया कितें पद गोशाळा जी आसा ही ह्या गोरवां व्हरून कुयदाद करतली आनी तांकां पळयतली आनी त्या भशेन सरकार तांकां कितलो फंड दितलो हेंय पळोवचें पडटलें। पयलीं जेन्ना म्युनिसिपालिटी आमकां आपयता आमी तांकां येवच्या पयलीं तांकां इंटिमेशन दिता की बाबा तुमचे खंयचे कितें जागे आसा नोटिफाय करा। जर तांचो शेतकरी आसा जाल्यार शेतकरीन पयलीं एक्शन घेवंक जाय की गोरवां तांणी रस्त्यार सोडची न्ही। आतां हायकोर्ट आनी सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे खंयचेंय गोरू 50 मिटराच्या भायर ओनर जर ना जाल्यार ताका स्ट्रीट कॅटलाचो टॅग मेळटा। भले ताका एनिमल हजबंड्रीचें ताका टॅगिंग आसूं नासूं। आतां तशें जर आसा आमी धरले जाल्यार ते गोरू ताका त्या टायमार व्हरपाक मेळचे ना। ते गोरू ताका म्युनिसिपालिटींतल्यान क्लियर करून एनिमल हजबंड्रीचें लेटर घेवन पणजे हेड ऑफिसान एनिमल हजबंड्रीच्या वचून थंय क्लियर करून मागीर गोशाळेंतल्यान ताका व्हरपाक मेळटलें आनी ताका फायनूय आसा 15 ते 20 दिसाचो टायम आसा। सो ह्या पद्दतीन त्यांनी मागीर गोरवां ती आपणाची व्हरपाची। फायन कितले फायन आतां स्टार्टींग फ्रॉम 3000 to 12,000 अशें म्हाका एक कानार पडला म्हाज्या। आतां कितें एनिमल हजबंड्री कितें वयर सकल करता ते तेंचे डिपार्टमेंटा ते म्हाका काय खबर ना। मडगांव म्युनिसिपालिटीचो आमचे कडेन MOU सायन जाल्लो आसा। सो अंडर दॅट वी हॅव टू कम एंड गेट इट डन। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टाच्या डायरेक्शना प्रमाणे जे एनिमल जे गौशाळा सगळे जनावरां जी हांगा ते रस्त्यार भोंवतात ताका लागून काही रातचे एक्सिडेंट जातात आनी एज पर द डायरेक्शन ऑफ ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट हाज्या डायरेक्शन प्रमाणे आज म्हजे चीफ ऑफिसर आनी म्हजी म्युनिसिपल इंजिनियरान आयज म्हजी कॅबिनेट मिटींग दवरली। तातूंत आरटीओ डिपार्टमेंटाचे रिप्रेझेंटेटीव आशिल्ले, PWD हायवेचे रिप्रेझेंटेटीव आशिल्ले, PWDचे रिप्रेझेंटेटीव आशिल्ले, बाकीचे सगळे डिपार्टमेंटाचे रिप्रेझेंटेटीव आशिल्ले। आयची मिटिंगेक अशें थारलां की सगळ्यांत पयलीं सगळे डिपार्टमेंटाची नोडल ऑफिसर घेवन एक टीम पयलीं कॉन्स्टिट्यूट करप। तांकां सांगले कडेन आसा आज सांजे 5 पर्यंत तांचे नोडल ऑफिसर आनी वीथ डिपार्टमेंट नेम डेजिग्नेशन आनी ताजो कॉन्टॅक्ट नंबर घेवन आज सांजे पर्यंत टीम कॉन्स्टिट्यूट करता आनी आज मिनिट्स रेडी केल्ले वतले। सो तोय आज आमचे कडेन आसा ताजो नंबर गौशालाचो नंबर ताजो नंबर अलॉंग वीथ अवर टीम सगळे मेजर स्पॉट्सांचे मेजर जे बसतात ज्या जाग्यार तो नंबर सगळो शेअर केल्लो वतलो आनी हो नंबर जे मेजर जे थंय बसतात ती गोरवां थंय डिस्प्ले केल्ले वतलो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राउत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार।